मुखेल व्हड हांव संवसारांत उजो घालूंक आयलां. नियाला कादार बागयोन जुआंव कापिस्तान हो कायद्याचेर शिकोप करून राजा लादिस्लाव हाच्या काला वावर करतालो. जेन्ना थंय झूज जालें तेन्ना ताका बोडखणीन घातलो. बोडखणीन आत्मीक जिविताची नवसोडणी जावन तो भायर सरलो तेन्ना ह्या कायद्याचे शिकवणेच्या आदारान आनी आत्मीक अणभवान ताणें समाजान अनितीचेर वायटाचेर झुजांचेर आड उजो पेटोवंक सुरू केलो. ह्याच भावार्थाचे यात्रेन तो जैतिवंत जालो आनी मरणा उपरांत बागयोनपणाचो दर्जो ताका फावो जालो. जेजून संवसारांत येवन ओगेपणाचें जिवीत जिवंक ना, पूण ताणें 30 वर्सां पवित्र पुस्तकाची वळख घेवंक आनी दिवंक वावुरलो. जेजू समाजाची चाल शिकूंक लागलो. समाजान आशिल्ली ओनीत जोगणी झुजां तुटलोले संबंद जिविताच्यो अनेक संस्कृतायो ताणें अणभवल्यो आनी 3 वर्सां ताणें संवसाराक आत्मीक मोगाचो उजो पेटयलो. म्हणटात वाडोवन व्हड जावं जंय तुका रोयला. खरेंच जावं आमच्या कुटुंबांत समुदायेन फिरगोचेन समाजान जेन्ना ओनीत वायट आनी चुक्यो घडटात थंय ओगीच रावंक न्हय, पूण उजो घालून बरेपणां हाडूंक आमी वावरूंक जाय. म्हजो थाराव जिवितांत देवाचो अणभव घेवन नवेपणाचो उजो घालूंक वावुरतलें.